माझें नाव सनी कोस्ता, एक्स पंच लोली पंचायत वॉर्ड नंबर 3। आज जालें कितें हांगासर आतां पावस पडपाक लागलो आनीक जेन्ना हांव पंच आशिल्लो तेन्ना 15 तारखे मायाच्या 15 तारखे पयलीं सगळी गटर उस्ती जालो, पण अजून पर्यंत हाजेर कोणें लक्ष घालूं ना। तर एक विनंती करता जाता तितले बेगीन हाजेर लक्ष घालचें आनी गटरां उस्तीन घेवचें, कारण उदक सगळें रस्त्यार येता आनीक सगळे चिकोल जो आसा न्ही तो भरून गटर पुरोन वता। सो ताका लागून विनंती करता एक हांचेर मातशें लक्ष घालचें, जाता तितले बेगीन गटर उस्तिवची। मॅक्झिमम पंचायत आसा पळय तातूंत गटारां मारपा खातीर सामकी हें लायन लागीं उरता, म्हळ्यार गटार मारया, टेंडर घेवया आनी जाता तितले बेगीन मान काडया म्हूण। पूण ताजे नंतर जे मेंटेनन्स आसा ते पंचायतूय करना आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर ना जातात। पूण इतली कितें उमेद की गटार बांदया म्हूण? कितें आसता डेवलपमेंट करपाची एक इच्छा आसता कोणाक एक दिसता। आज तूं पळोवपाक गेल्यार म्हागे वाड्यार सगळे कडेन गटर बांदले आसा, पण तरी सुद्दां म्हाज्यार आरोप आसा की हांवें म्हाज्या पंचपदाचेर हांवें कांय करूं नाच म्हूण। तर लक्ष दिलें जाल्यार कळटलें खंय खंय गटर बांदलें आनी खंय खंय उदक भरतालें तें सगळें हांवें सुटावो करून दिलें तें। पूण जितली कॉम्पिटिशन गटर मारपाक उरता पळय तितलीच कॉम्पिटिशन उसपुपा लागून कित्याक उरना? हांव जाणा कित्याक लागून उरना तें, पूण म्हाजे काळार हांव तर उस्तितालो 15 तारखे पयलीं मायाच्या 15 तारखे सगळी गटर उस्तितालो। पूण आतां हे पंचायत बी एक्शन घेवची दिसता तुमकां? हय, हांव विनंती करता जे कोण आसा पळय तांणी हेजेर लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन गटर उस्तिवची। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक आनी चड अशे पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी एरियेक जी गटारां मारतात ही गटारां मारपाक कॉम्पिटिशन उरता की खंयी आसूं आमी गटार बांदयात। खरें म्हणटा जाल्यार हायवेची जी जागा आसा त्या हायवेच्या जागेक सुद्दां हायवेन गटर बांदप उरतात, पूण कांय कडेन पंचायतीन रिकॉर्ड केला की लोकल रोड सोडून हायवे सुद्दां मेळटा ती गटारां बांदली आनी ही गटारां बांदपा खातीर मोठें कॉम्पिटिशन चलतालें, हांव बांदता तूं बांदता। तर भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार ही गटारां बांदता हाचेर गटारांचेर खंय भरपूर कमिशन उरता, कारण खडी सिमीट आनी इल्ली रेंव घाली कालेली आनी बांदली मागीर ती गटारां खंय पावूं कितें जावं। आनी आयज लोलये पोळे पंचायतीच्या एरियेक तेंच जालां। आमी आसात दापट म्हणटा ती, ही जी गटारां बांदिल्ली ही गटारां कितलींशीं वर्सां जालीं बांदल्यार, पूण ही निवळ करपाची वेवस्था केली वतना हातूंत सगळी जी झाडाची पानां आसात ती पानां पडिल्ल्या कारणान हो फुल्ल चॉकअप जाला। आनी पावस पडचे पयलीं समज जर हाका उजो घाल्लो जाल्यार हें सगळें निवळ आशिल्लें, लेबराची गरज आशिल्ली, कोण एक लेबर घेवन करूं जातालें। पूण तशें पंचायत जावं बाकीचे पंच आसात तांणी व्हडलो इनिशिएटीव घेतले आसल्या कारणान हें आतां सगळीं चॉकअप जाल्लीं आसात आनी हें आतां जें उदक येतलें हें ओवरफ्लो जावन रस्त्याल्यान वतलें आनी तेन्नाच आमच्या हांगा लागीं कॉलेज आसा जावं हांगच्यान लोक वता आनी तेन्ना जर एक कार क्रॉस जाली आनी कोणाचेर जर उदक पडलें जाल्यार गाडी चलयतल्यान मार खावपाचो ही परिस्थिती हांगा येता। पूण आमच्यो पंचायती गोंयच्यो खंय न्हिदल्या काय कितें, ताका लागून गांवच्या लोकांनी रिक्वेस्ट केला की जाता तितले बेगीन ही गटार आसा ती पुसपियात आनी लोकांक राहत दियात म्हूण। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।